दिवसाची सुरुवात एक गीत गाऊया. A5 आत्म्यान स्वतंत्र बापा, पेज नंबर 3. A5 पेज नंबर 3. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू. मोगाळ भावा भयणीनो, आज ग्वादालूप सायबिणीच्या नोवेनाक निमाणो दीस. तो रायचो सेवा धर्माचो विशय. मारे भाशेन जेजूक जल्माक हाडून ताचे गोवाय जावया. आंकवार मारयेन देवाच्या पुताक जल्मान हाडून एक व्हडांतले व्हड विजमीत आख्ख्या मनीस कुळाक फावो केलें. एके भाशेन जेजू गोरवाच्या गोट्यान जल्मून ताणें आपलो दर्जो एका मनशा सारको केलो. पूण मारे भाशेन होच जेजू आमच्या काळजान जल्मतलो जाल्यार आमी ताची नीज गोवाय जावची गरज. तर हीच चिंतना मनांत दवरून ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां सगळ्यांक कृपा मागुया. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, आज तयारेचो निमणो दीस आनी ह्या निमण्या दिसा आमच्या तरणाट्यां खातीर मागूंक हे मिसाच्या बलिदानांत आमी तयार जाता. मारये भाशेन जेजूक जल्माक हाडूंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक सगल्यांक आमकां आपयल्यान दोदी करून आमच्या तरणाट्यांक हो उलो जेजूचो बेऱ्या कानार घेना जावंक, त्याच बरोबर ताका जल्माक हाडूंक आमची सगळी तयारी आमच्या जिवितान करूंक आमकां आदार आनी गोठाय ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया. आयचे मीस भेटयता रोजा मारिया क्रास्टो आनी ताची घरचीं जायच्या प्रोस्तान तीं बुडलेलीं आसात. हे प्रोस्तांचे मागण्या वरवीं सुटावे जावंक तीं मागतात. तेच बरोबर आगादा लोपेस ह्या आवय आपलो वाडदीस समारंभता. तिचेर तिच्या गोरकाराचेर आनी भुरग्यांचेर भरपूर आशिर्वाद आमी मागता. सुपुल्ले एजिलिया डायस आपलो वाडदीस समारंभता. ताच्या आवय बापायचेर आनी गोरच्यांचेर आशिर्वाद मागता. परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतल्यांक सगल्यांक दुने देवान आपल्या आशिर्वादान देण्यांनी भरमूण बापाक सांगुया. तेच बरोबर ही परब समारंभांक जायत्या जाणांनी आपल्या दुडवांचो आदार दिला. सैमाय तांच्या रिणांत रावची ना, भरपूर तांकां दितेली हो आमचो विस्वास. सगली मागणी आमची बापा मुखार घालून आनी अदी करून मेलेल्यांक बेनी, आना फ्लोरिना आनी रेमन फेर्नांदीस हांकां
सुर्गीचें सूख फावो कर म्हूण आनी आमच्याय घरच्यांक हें दायज दी म्हूण मागून ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेवया आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत चुकल्या माफी मागुया काकूत मागुया सोम्या काकूत खोर सोम्या काकूत खोर क्रिस्ता काकूत खोर क्रिस्ता काकूत खोर सोम्या काकूत खोर सोम्या काकूत खोर सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बुगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दोनूय देवाक उक्ती कर कोनवाड्या बापा पातकांक आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यांत देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्मांक आमी उतरेकून रावता ह्या जल्मा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण आमी मागतना मारये भाशेन जेजूक आमच्या जिवितांत जल्मांक हाडूंक आनी तुका गोवाय दिवंक आमकां आयती कोर ही आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेचे एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक आमेन. जेरेमियास प्रवादाचें पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळय हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो ते दीस लागीं पावतात तो एक कोरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भोगतीपण सांबाळटलो ताच्या दिसांनी जुदांचें तारण जातालें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतालो आनी ह्या नांवान ताका उलो करतलीं सर्वेस्पूर आमचें प्रमाणीकपण पळयात लोक आनी केन्नाच म्हणचो ना ज्या सर्वेस्परान इस्रायलाच्या पुतांदुवांक इजिप्तांतलीं भायर काडलीं तोच जिवो दिवं पूण अशें म्हणटलो ज्या सर्वेस्परान इस्रायलाच्या गोरण्याच्या संस्थेक जंय ताणें तिका शिंपडायलोली त्या उतर गांवांतलीं आनी सगल्या देशांतलीं आपल्या काशा देशांत परतून पावयली तोच जिवो दिवं अशें घडोवन येतलीं ते दीस लागीं पावतात देवाचें उतरें देवाची वडपकार आमचो जबाब जातलो सोडवंदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली जबाब सोडवूंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली देवा राजाक तुजें शाणेपण दी तुज्याच नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल असो तो न्याय नितीन तुजे प्रजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीट करून दितलो जबाब सोडवूंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्यांक दुबळ्यांक तो पावतलो दोलदिऱ्याची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो जबाब सोडवूंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sorvesporak, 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 Jesu popatrzył na a czemu leci po Polsce? Jesu kaluka usławił, a papa paszy połogi. Sorvesporak, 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 sorvesporak,
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शोभ वर्तमा. Mój matka Sonia. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबे जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुझे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजे पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा, तो पवित्र आत्म्या उदेशी सोंबवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले परचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं सांगलेलें, पळयात, एकांकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचें मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदींतलो उठून देवदूताच्या हुकमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शोभ वर्तमान्ये. Maka mi Duga Krista. अप्रूबाईच्या बाबा भयणानो, मारये भाशेन जेजूक जल्माक हाडूंक आनीक जेजूक घोवायकी दिवंक आयचो सेवाधर्म आमकां सगल्यांक आपयता, उदी करून आमच्या तरणाट्यांक. शेवटाच्या दिसांनी वर्साच्या आमी आसां, पूण कोणून सुरवातेच्या एके भाशेन दिसांचो आमकां उगडास तितलो येना. कित्याक गाय? कित्याक ह्या वर्साक हो कोरोना वायरस आमकां लागलो आनी हे पिडेक लागून जायतीं आमचे मदलीं घुस्पा गोंदळांत सांपडलीं. मार्चाचे 22 आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जनता कर्फ्यू हो घडून हाडलो. उपरांत आमकां 24 वरां मदें हो लॉकडावन घालचो म्हूण ताणेंच ही बंदी सुरू केली. आनी तेच नातावन भाव भयणानो, अकस्मात हें सगळें बंद जालें पळोवन आमचेर आकांत सुटलो. मोटरां नात, गाडयो नात, इस्कॉलां बंद, इगोर्ज्यो बंद, हें सगळें जालें तेन्ना आमच्या मनांत तरेतरेचे दुबाव, तरेतरेचे विचार. हें अशें कित्याक घडलें? देवान अशें कित्याक केलें? हे आमचे विचार घुस्पा गोंदळांत आमकां उडयले. आमकां सारकें जेवण ना, लोक रस्त्याचेर उक्तेपणी येवंक जायना, परतून परतून हात धुवचे पडटात, मास्क घालचे पडटात आनी हाका लागून आमी निराशीत जाता. केन्ना इगोज्यो उक्त्यो जातल्यो, केन्ना आमकां मीस मेळटलें, हे हावेस आमच्या मनान धरून आमी फुडलीं पावलां आमच्या जिविताची आमी मारीत रावल्या. भाव भयणानो,
जायत्या घुसपा गोंधळान सांपडलेलो लोक उदी करून आमचे मायग्रंट्स ते कामदार जायते आमच्या गोंयांत आसले आमकां आदार दिताले जेन्ना हें लॉकडावन जालें आपल्या घरा वचूंक जावं चलून जावं दुसरे वाटांनी ते परतून आपल्या घरा वचूंक उपाशी तांकां वेचें पडलें आमच्या भुरग्यांक इस्कॉलां बंद आमच्या तरणाट्यांक कॉलेजी बंद आनी हाका लागून हो घुसपा गोंधळाचो एके भाशेन दर्जो हो दर्या आमच्या माथ्यार पडलो असलोच भाव भयणांनो आमकां ह्या वेळार जायत्या जाणांनी हो रस्तो भोगचो पडलो तेन्ना मागण्यांत पयली वयली सुवात दिली जायतीं जाणां मागण्यांत तीर रावलीं जायतीं जाणां मागणें करिनासलेलीं तीं एकठांय जालीं घराब्यांत एकठांय जालीं एकामेकाक वेळ दिवंक लागलीं एकामेकाक सांगात दिवंक लागलीं फोनाचेर हांगातावन परदेसांत लंडनांत उलोवन एके भाशेन वेळ सारूंक लागली हुस्को आसलो देखून एकामेकाची निगा घेवंक तांणी येवजिलें भाव भयणांनो असल्या घुसपांक गोंधळांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां एक मनीस मेळटा आनी ताचें नांव जुजे कित्याक तो घुसपा गोंधळांत सांपडलो बोडवो गाबऱ्याल आयलो आनी ताका सांगलें तूं मारीक तुजी पोतीन कशी घेवंक लजो नाका भिये नाका आनी ताच्या मनांत सबार एके भाशेन दुबाव आयले प्रश्न आयले घुसपा गोंधळ आयलो तो म्हणूंक लागलो हें चेडूं आदीं बरें आसलेलें आतां कशें अशें जालें जेन्ना ताका गमलें ती जेजूक जल्माक हाडूंक एके भाशेन देवान तिका निर्मिला तिका न्हवरो आसलो काय तिका कोणें तरी चोरून व्हेलें काय कोणें ताका फोर्स केलो काय म्हजे लागीं लग्न जावंक असले विचार घुसपान गोंधळाचे ताच्या मनांत घुसपले टेन्शन जालें आनी टेन्शन जावन ताणें आपली तकली पिड्ड्यार केली ना आज जायते जाण जेन्ना आमकां टेन्शन जाता तेन्ना गूट आसलेले आमचे खरें गूट आसलेले ते टेन्शना बरोबर आमी दुसऱ्यांक सांगून दिता एके भाशेन सिक्रेट सांबाळचो आसलेलो तो सिक्रेट आमी सांबाळनात दुसरे म्हणटात फादर आमकां टेन्शन जालां त्या पासत हांव सोरोप येता सोरोप येवन टेन्शन काबार जायना आनी एके भाशेन जायत्या जाणांनी अशें टेन्शन आसतना हे पिडेक लागून जायत्या जाणांचे हालावाल जाले भोगनार जाले थोड्यांनी जीव पासून दिलो थोडीं कोबार जालीं पूण जुजेन तशें केलें ना हें टेन्शन कशें घेतलें आनी ताका कोण आदार दितालो बोडवो आदार दितालो ह्या बोडव्यान ताका सांगलें भिये नाका तुका पूत जावचो आसा तो देवाचो पूत मारेक तुजी पोतीन कशी घे आनी तिच्या सांगाता राव ताणें कितें भाशेन जुजेन एक मागण्याचो रस्तो दवरलो विस्वासाचो रस्तो दवरलो आनी देवाक ओय म्हणून जबाब दिवन गोवायकी दिवंक जेजूक जल्माक हाडूंक ताणें आपल्या जिविताचें एके भाशेन बलिदान केलें आज भाव भयणांनो आमी सुरक्षीत आसा जायते जाणांक उपाशी आसात थोड्यांक जेवण ना कोणाक उदक ना पूण आमकां उदक आसा आमकां जेवण आसा आमकां पांगरूंक आसा आमकां घर आसा रावंक पूण जायत्या जाणांक असलें मेळूंक ना पूण असलें मेळिल्लें आसतनाय आमी कित्याक जेजूक जल्माक हाडची ना जेजूक जल्माक हाडुया आनीक आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक गोवायकी दिवंक वावरुया 2020 हें वर्स आमकां बॅड न्यूज घेवन आयलें पूण 2020 हें वर्स आमकां गूड न्यूजूय दिता कित्याक आदीं तितलो मागण्यांत आमी वेळ सारिनासलेलीं आतां मागण्यांत आमी अकोण जाल्या पवित्र पुस्तक आमी वाचता एकामेकाचो दोयाळेचो हुस्को दुसऱ्यांक आमी दाखयता म्हणटच हो जावन आसा गूड न्यूज दोयाळ्याच्यो कोरण्यो करूंक एकामेकाक वेळ दिवन मागण्यांत जिवीत सारूंक आमकां हो गूड न्यूज कसो ह्या वर्सांतल्यान आयला भाव भयणांनो गूड न्यूज ओ बॅड न्यूज पळयतल्यांचेर तो आसा आमी जायते फावटी बोटीन बसून तोड पडोवंक जाता आनी तोडीर रावून आमी बोट पळोवंक जाता भाव भयणांनो आमचेर धरलेलें आसा कशे भाशेन आमी जेजूक जल्माक हाडचो तें आमी निहाळुया भाव भयणांनो आमच्या तरणाट्यांक आज किरीत भाशेन उलो
इफ यू स्टँड फॉर युअर व्हॅल्यूज, क्रायस्ट व्हॅल्यूज, तर जेजूक तुमच्या काळजाच्या गोरान जुल्म दिवंक तुमकां सोंपें जातलें. आनी ह्या खातीर तुमच्या जिविता उद्देशी आनी तुमच्या एग्जाम्पला वरवीं, तुमचे देखी वरवीं दुसऱ्यांच्याय जिवितांत जेजूक जल्माक हाडूंक हें भाग तरणाट्यानो तुमकां मेळटलें. जाल्यार भाव भयणानो, जायते फावटी तरणाट्यानो उदी करून जेन्ना गांठ जाता तेन्ना आमकां भिरांत दिसता, लॉस दिसता. बसींत आसतना सायन ऑफ द क्रॉस काडूंक, कुर्साची कूड काडूंक आमी लॉसतांव, वो दुसरी आमकां पडयत येयली म्हूण आमी भियेतांव. भिवचें न्हय. 24/7 जावन आसा आमी क्रिस्तांवां घरांत, बसींत, बाजारांत, ऑफिसांत, तुमच्या कॉलेजीन, तुमच्या शिकपांत, सगल्या वेळार तुमी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक तुमच्या कुरण्यांतल्यान एके भाशेन दाखोवचेली गरज आसा. आनी ह्या खातीर आमकां जॉन 13:35 अशें मेळटा, बाय दीस वे दे वील नो यू आर माय डिसायपल्स. तुमच्या कुरण्या वरवीं, तुमचे गोवाये वरवीं तुमी म्हजे गोवाय म्हूण सगल्या संवसाराक गमतले. जाल्यार तरणाट्यानो, तुमकां एक देख कशी आसा. आनी एक्ट्स ऑफ द एपोस्टल्स 2:42-47 हातून मेळटा आदल्या क्रिस्तांवाचें मनशाचें जिवीत कशे भाशेन एकामेकाच्या मोगान, एकवटान आपल्या लागीं आसलें नासलें विकून, भाटां विकून ती दुसऱ्यांक खुशाल करतालीं, मोग वांटतालीं. आज तरणाट्यानो, तुमच्या जिवितांत मोग आसा. तो वायट विसवायांचेर न्हय, पूण बऱ्या कुरण्यांच्या जिविता वरवीं जेजूक जल्माक हाडूंक जेजू तुमकां आपयता. ह्या दिसांनी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करतले हांव आनी करीत आसा. आज निमणो दीस, फाल्यांच्या दिसा परब सायबमायची, आनी सायबमाय आमकां केन्नाच आपल्या रिणान दवरिना, ती आमकां आशिर्वादान व्हरता. पण म्हाका एकट्यान अशी मॅसेज धाडली, ह्या दिसांनी सेरमांव त्या मनशाक सांगलो कितें तुवें, त्या मनशाचो सांगलो कितें. भाव भयणानो, आमचो सेरमांव आमी कोणाकूच टार्गेट करिना. कोणाक लागता ताणें तो घेवचो, आनी लागलो जाल्यार देवाक आर्गां दिवची, जिवीत बदलचें. हातूंत आमचें शाणेपण आसा. जेन्ना तो सेरमांव तुका लागलो, हो सेरमांव बरो जाला म्हूण दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां खूब सोंपें, पूण जिवितांत घालूंक एकदम आगोड. देवाक आमी आर्गां दिता. जर तुमकां बरो लागला जाल्यार देवाक आर्गां दियात, आमचे पासत मागात. आनी उदी करून तरणाट्यांक, तुमच्या जिविता वरवीं तुमी म्हजी तरणाटी, हे पवित्र सभेचे खांबे, तुमच्या जिविता वरवीं आमचे पवित्र सभा वाडटा, विचित्र जाता, अदीक मजबूत जाता. ह्या खातीर तुमकां शाबासकी दिवन, तुमकां आर्गां दिवन आयच्या दिसा तुमकां आमी हात जोडून मागता. तरणाट्यानो, तुमी म्हजी आपुरबायेची, तुमी म्हाका खूब आदार दितात, खूब सहकार दितात, आनी पवित्र सभा तर इतली ग्रेस जाता तुमच्या बरेपणा वरवीं. देवाक आर्गां, देवाक दिन वाचतो. तरणाट्या, आसा तूं तयार जेजूक तुज्या काळजाच्या घरान जल्माक हाडूंक, काळजांत घेवंक आनी जेजूक गोवायक दिवंक. उबी रावया. देवा लागीं जाय तें मागचें आसा. आमी भिवचें न्हय. अदीक करून तरणाट्यानो, जिवीत फुडें व्हरतना आडकुड्यांक फुडो करूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तुमकां आमी मागता. आनी आमकां सगल्यांक गरजो आसात ती भयणीच्या तोंडांतल्यान बापाक आमी उबारता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्यो कन्यो जेजू सारकिल्ल्यो करून जेजूचे नीज गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणिया दयाल बाबा, ही मागणिया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो चिंतिनासतना पर्यावरणाची राखण करूंक वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया.
बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणीया दयाळ बाबा ही मागणीया. आयज जायतीं मनशां पयत सोबा सोडून सोबा दुसऱ्या जम्यांनी भितर सरल्यात. तर ती परत जेजूच्या हिणांत मिसोल जावं तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणीया दयाळ बाबा ही मागणीया. आयज ह्या नव्या नोवेनाची मानावळ कोत्तल्या सगळ्या तरणाट्यां पासत मागुया की रीत भाशेन तीं समाजांत बरीं मनशां जावं तांकां बरी नोकरी मेळून तांचो फुडार बरो जावं तांचे पासत मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणीया दयाळ बाबा ही मागणीया. बापा मोगळा ह्या तरणाट्याच्या जिवितावदेशी ताच्या तोंडांतल्यान घातलेली मागणी आमी सगल्या पासत तुका भेटयता ती तूं स्विकार कर. ती तूं आमकां फावो जाल्यारूच तूं दी, पूण आमची खोशी न्हय तुजीच खोशी म्हूण आमी मानून घेता आनी जें कितें आमी मागलां तें आमी मेळ्ळेंच म्हूण आमी खुशाल जाता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. उंड्या दाकारा सोडवी आमच्या जिविताची भेट बापाच्या हातान घालुया. भेटवणीच्या वेळार गीत गावुया C25 ना आमचे लागीं पेज नंबर 39. C25 पेज नंबर 39. Aqui preto, contar ele, pedir pro cara, Sara preto, são Sara preto, são rosas mil, ongar papa, e tu madu, e zamgele volumi po. Atan kashi itau galu tukam chin siror po mogar baba itu magu exam gili vorumi po. Atan kashi itau galu उभी रावया. पुरबाईच्या बाबा भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखानी मोहिमेक आमची अनाखी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देव आमच्या भोव पवित्र बापा, तुका भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानू. मोरनादीक सैम घेवन आमच्या मोरनादीकपणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें आनी ताच्या सासनीक जिवितांत आमकां वांटो दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काड्यांनी सोरताय
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगुटलें. उतरा व्हडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणीची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे हे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओहो तुमी सोमेस घेयात आनी खाया. ही मोची कूड तुमचे पावसोत समोर पुंची. हेच पोरीन जेवण जातोच ताणे हे कास घेतली. तुका नव्यान दिनवा हसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी ही सोमेस घेयात आनी आतले हे पियेयात. ही मोच्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे हे रगत. पातकांचे हे बोगसोने मेलच्या तुमचे हे पासोत आनी सोमेस म्हूण शाह पासोत ते वारो उठोले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. वाडताचो पोरगोतुया Sumiaci sătăși morona vițoară, Uci bunăci omorami perdută.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे परी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नॅरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया पुनर्जन्मपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत बेनी आना फ्लोरिना रेमंड हांकां आनी सगळीं आमची मोगाची मरून गेल्ल्या भाव भयणांची दुनिया तूं काकूट कोर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन धर्मदुतांनी सुर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया झुजे वजे बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गोद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयलेले मागणे सगळे आमचे हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतर एकठांव तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दीस घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवूच उलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोवी आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान घेतना कितकावया D47 सोय प्रिती मोग वस्ता पेज नंबर 75 D47 पेज नंबर 75 Thank
Soy predimo, noi devaci rasa. Civia devaci vira, la sobrogam chakansa. Dolcoriamo la dolci. Ridnie come dolci, civia deva civira, lanzo bogam chakansa, dolcoriamo la dolci. Ridnie come dolci. Soy predimo mosta, Soy levaci rasa. Soy predimo, Soy levaci rasa. Soy predimo mosta, Soy levaci rasa. Soy predimo, Soy levaci rasa. Soy predimo vosta, तुवें देव आजीर आसा, आमच्या जिविताचो राजा, आमच्या काळजांत येता, बिराड करता, आमकां सांगात करता. सायबा, आमच्या तरणाट्यांक तुज्या आदीन आमी करता, तांचें जिवीत तुका आमी भेटयता, तांकांच तुजे आदीन आमी फावो करता. तांच्या खेरीत भाशेन देखी वरवीं तुका गवायकी दिवंक तूं तांकां आपयताय, आमकां सगल्यांक उलो करताय. हो उलो आमचो तूं मानून घे, आमचे मागणे आयक, बरे जाणवायेन आनी भलायकेन तूं आमकां भर, आमकां आशिर्वादान भर. हें तरणाटपणाचें जिवीत, उरतें जिवीत तें पवित्र सभे खातीर, समाजा खातीर, बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां आदार दी. आमचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घालोदी करून आमी उडास करता. आमच्या पिडेंत आसलेल्यांचो सायबा, पिडेंत आसलेल्यांक भलायकी फाव कर. मनाची, काळजाची, कुडीची पिडा तुजे तावन पयस जाता, नपयस जाता, ती कर म्हूण आमी दुनिया तुजे कडेन मागता. आमचे मागणे आयक, तुका आर्गां, तुका दिनवास, तुकाच महिमा बाबा. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोनवळाय आमी चाकूंक पावल्या. आमचे सोडवणेची दोबाजीक परब लागीं आसा. ती परब फावो त्या भोक्तीन समरमूंक, जेजूक आमच्या काळजाच्या घरांत जल्म दिवंक आमी तयार आसूंक, आमकां जेजूचे गोवाय जावंक आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वळखकार. मातशें बसुया. अपुरबायच्या तरणाट्यानो, आज तुमचो दीस. आनी जशें हांवें म्हळां, आमी हांगासर आयल्या 5 वर्सां भरून 6व्या वर्सांत आमी आसा. आनी आमच्या तरणाट्यांनी म्हाका जायतो आदार दिला. हांगा रावून जावं परदेसांत, दर्यांत वो लंडनांत रावून जायतो इगोर्जेक
ताणें सहकार दिला. तरणाट्यानो, तुमच्याच बरेपणा वरवीं इगोज आज सोबीत जाल्या म्हूण आमकां खुशालकाय भोगता. आनीक आमचें सपन आसलेलें प्रेयर रूम बांदपाचें तेंवूय बी साकार जालां. आमचो गुंवडी बाब एका दिसा येवन ताचेर आशिर्वाद घालतलो आनी आमकां सगल्यांक ही बरेपणां फावो जातली. तुमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेंत वांटो घेतल्यांक आमच्या काळजाचे एक भाशेन दिनवास उदी करून आमच्या तरणाट्यांक. तुमकांच लागून ही पवित्र सभा वाडटा. तुमकांच लागून आमचे कुटुंब ग्रेस जातात. म्हणटच आमच्या जिवितांतूय जेजूक पयलो आनी वयलो जागो दिवया. सायब माय आमची मोगाची माय आनी तिची परब फाल्यांच्या दिसा व्हडा दोबाजरान आमी समोर उमथल्या. तेन्ना तिचे वरवीं तिच्या पुता लागीं आमी सगलीं मागुया आनी म्हणुया, माये तूं आमकां पाव घे, आमच्या आदाराक घे. आनी परब बरोवंक तुमच्या दुर्वांचो आदार मागोन आसतना आनी कोडोन आसतना आमकां दिला. आनी उदी करून तुमी ह्या गिफ्ट बॉक्सांत तुमचे दुडू घातल्यात, आमचे लागीं हाडून दिल्यात. त्या पासत काळजाची कोलायकतावन तुमकां देव बरें करूं. तुमकां दिनवासनी. तुझे